दीस सोमार, एप्रिलाची 21 तारीख 2025. पयलें वाचप धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2 वोळ 14 आनी 22 तावन 33 पर्यंत. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो, जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यानो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशानो, म्हज्या उतराक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून आमचे मदें धाडलेलो मनीस, हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्लीं तीं असर्यां, विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभवार्थ्या करण्या कुर्सायलो आनी जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला, कित्याक मर्ण ताका आपले मुठी भितर धरून दवरूंक शकलें ना. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो, तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीव उल्हासून गायता आनी म्हजी कुडी भरवशान जियेतली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. जिविताचो वांटो तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय, तुजे समोर संतोसान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दावेदा विशांत इतलें हांवें तुमकां धड सांगयेत, तो मोरण पावलो आनी ताका नेके पिलो. ताचो फोंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततेचो आपल्या राजासनार बसतलो म्हणून देवान आपणाक फर्माणान केल्ली भासोवणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हणून ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयल्यानच परगट केलें. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त ह्या सताच्यो साक्षो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतच भासयिल्लो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयल्लो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 16, 1 तावन 2 ए आनी 5, 7 तावन 8, 9 तावन 10 आनी 11. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तुंचो म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हजें जिणेचो फुडार तुज्या हातांत आसा. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्कर म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजी उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो धादोसकायेन उमाळटा, म्हजी कूड लेगून सवस्तकायेन जियेता, कित्याक तूं म्हाका पाताळान सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. आलेलुया. दीस हो आयसो सर्वेस्परान केल्लो, संतोष उल्हास तर आमी पावया. आलेलुया. शुभवार्ता. सामा तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 28 वळ 8 तावन 15 पर्यंत. त्यावेळी सोम्याच्या दुताक आयकून त्यो स्त्रियो अर्दे भियान आनी अर्दे संतोसान म्हणल्या बरी समाधेतावन शिसांक खबर दिवंक धांवा धांवी गेल्यो. तेदवा एकाच साणे जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी नमस्कार केलो. तेवळ जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात, वसा आनी म्हज्या भावांक गालेलियाक वचूंक सांगा, थंय ते म्हाका देखतले. स्त्रियो गेल्ल्योच पाऱ्यागारा मदले थोडे शहराक गेले आनी घडिल्ल्यो सर संगती प्रधान याजकाक तांणी कळयल्यो. तवळ प्रधान याजक वचून मदबाऱ्यांक म्हणलें आनी दोनी पंगडांनी सांगाता मेळोवन एक मतलब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे करना हे परी सांगयलें, राती आमी न्हिदून आशिल्ल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोरयां व्हरून गेले. आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले, आनी ही खबर अधिपतीच्या कानान बी पडत जाल्यार ताका आमी समजयता आनी तुमची भद्रती पळयतले हांव. शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ले प्रमाणे केलें. अशी ही काणी जुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यंत ती तशीच चालू आसा. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेजू जिवन जाला, तो खरोच मेल्ल्यांतलो उठला म्हणलें सत क्रिस्तांव जाल्ली आमी कशें आमच्या जिवितांत परगट करता? आमचो भावार्थ वांटून घेवचो जिवंत जेजूक आमी दिवची वर्ती साक्स. हो भावार्थ आमी केवल उतरांनी मात न्ही, आमच्या करण्यांनी दाखोवंक आसा. दाखल्याक तुका वळख आशिल्ल्या एका व्यक्तीची परिस्थिती मस्त पाड आसा, तूं ताचे कुमकेक पावोवंक मन करताय. तुज्या सजाचीं भुरगीं सारकें खाण जेवण आनी न्हेसोंक नासतना आसचें तूं सदांय पळयताय. तांकां कितें तरी कुमोक करया म्हूण तुका भोगता गी? तुका घात केल्लो तुजो भाव मन परिवर्तन करन भोगसणें मागूंक तुजे लागीं येता, ताका भोगसूंक तूं तयार आसाय गे? असले जायते सन्निवेश आमकां जिवितांत क्रिस्ताक साक्स जावंक मेळटात. ते दळा कसली प्रतिक्रिया हांव दाखयतां? मागदलाची मोरी आनी हेर स्त्रियो रितो फोंडो पळयल्लेंच जेजूच्या जिवनपणाची बरी खबर शिसांक वांटूंक धांवून गेली. मरणा वयर जेजूचें जैत प्रसारूंक ती व्हड उमेदीन भरली. आधुनीक काळार हरेक पावटी जिवन जेजूच्या मोगान भरलेलें उतर हांवें उलयतना, जिवन जेजूच्या हुस्क्यान भरलेलीं कामां हांव करतना, हांव जेजूच्या जिवनपणाचें जिवंत साक्ष जाता.